Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. तो अगर आप बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ में विश्वास रखते हैं, जो प्रधानमंत्री जी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लगाते हैं, सच्चाई उस नारे का यही है कि गोवा में जो रेप केसेस है वो नेशनल एवरेज से डबल है। पर अमित शाह जी एक शब्द नहीं बोले on the crime rate in Goa. और एक और चीज मैं कहना चाहती हूं कि unemployment is the one of the biggest issues in Goa. Amit Shah ji उसके लिए भी कुछ नहीं बोल के गए, पर मुख्यमंत्री जी ने 30,000 नौकरियों का वादा इलेक्शन की घोषणा के 3 दिन पहले किया। तो 5 साल आप डॉक्टर सावंत क्या कर रहे थे, इसका जवाब जरूर दीजिए। फील्ड ऑफ एज्युकेशन, बायलांचे हेल्थ, जॉब ऑपॉर्च्युनिटी, एम्प्लॉयमेंट ह्या दृष्टिकोनांतल्यान बायलांक आज जाय तशें फ्रिडम ना। फक्त पेपराचेर एम्पावरमेंट म्हटलो म्हणून जायना, ताका लागून त्यो पॉलिसी आसा त्यो स्पेशल पॉलिसी बायलां खातीर इम्प्लिमेंट करच्यो पडटल्यो आनी ताका लागून बायलांक सेफ्टीचो विचार लक्षांत घेवन ह्यो सगळ्यो पॉलिसी वेवस्थीत जर बायलां मदीं पावयली आनी ते अवेरनेस बायलां मदीं केलें जाल्यार म्हाका दिसता इन रियल टर्म्स आमची गोंय हें वुमन एम्पावरमेंट स्टेट जातली। गोंयान आज आमी पळयता कितलेशेच आज गोंयान सेल्फ हेल्प ग्रुप आज आमच्या बायलांचे आसा। हे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसा बायलांचे तांकां लो इंट्रस्ट लोन आनी ताका लागून चडांत चड बायलो आपल्या स्वताच्या पायाचेर आपलो बिझनेस करून उबी रावंक शकतली। 10 वर्सांनी जे करूंक शकले ना ते आमचे सरकार आज करतले आनी हे जे प्रॉमिसीस आसा, फास्ट ट्रॅक कोर्ट्स आनी सुरक्षा मोबायल ॲप हे सामके गरजेचे, ते आज गोंयान आमची पार्टी तांकां दितली। जॉबाचे 2000 पर्यंत जॉबाचे एश्योरन्स दिला आनी हे चडान चड पॉयंट कवर करता आसतना बायलांची सेफ्टी लक्षांत दवरून तेणी हे पॉयंट दवरल्यात आनी म्हाका दिसता आमचे गव्हर्मेंट जर फॉर्म जालें जाल्यार हे सगळे पॉयंट कन्सिडर जातले, हेतून कांयच दुबाव ना।